Residents have raised concern over newly installed AI cameras on the highway, questioning speed limit enforcement amid faded or missing signboards. Locals have sought clear signage before penalties are imposed. Residents have also flagged Alice liquid leakage from a long closed chemical factory, claiming it has affected nearby fields and soil. They have urged authorities to act on both the issues and ensure greater public safety and accountability. ओव्हर स्पीडीन जे लोक वतात तांकां फायन येतली आनी मोबायलाचेर मॅसेज येतलो की तुमकां फायन पडल्या आनी फायनीची तरतूद भरपूर केल्या. लोक म्हणटात AI कॅमेरा बसयल्यात ते फक्त इनकमिंगा लागूच म्हण, हे आमचे बऱ्याक न्ही म्हण. तर हांगा जाला कितें, मनोहर पर्रीकर बायपास रोड जेन्ना जालो तेन्नाच्यान आज म्हळ्यार 7 वर्सां जालीं. हो रोड वांकडो तिकडो जाला, जमनीर बसला एक सायडीच्यान आनी ताका लागून गाडी हांवें वयलो कंट्रोल एक्सिडेंट जाता. त्याच बरोबर हांगा गाडयेची स्पीड लिमीट आसा कारीची ती 80 आसा, 80 स्पीडीन वचपाची आहे. पूण तुमी पळोवपाक शकतात हो फूल ब्लँक जाल्लो आसा आनी हाका लागून स्पीड कितली आसली कोणाक कळना. आनी हाज्या मुखार आतां गालजीबाग आनी शेळी थंय AI कॅमेरा बसयतात आनी तुजी ओव्हर स्पीड जाली विदाउट सीट बेल्ट विदाउट डॉक्युमेंट्स की तुका तालो घरा कडेन येतलो. पयलीं तुमी डिसिप्लिनान रावात म्हूण लोक म्हणटात. जर हांगा स्पीड लिमीट 80 आसा आनी हे सगळे ब्लँक आसा आनी मुखार तरी AI कॅमेरा बसयले आसा आनी तांकां लोकांक 100 स्पीडीन गेले की तालाव येतलो. हो तालाव येता तो ठीक आसा, पूण तुमी डिसिप्लिनान रावपाक जाय म्हूण लोक उलयतात. कारण स्पीड लिमीट एक्झॅक्ट नाशिल्ल्यान लोकांक कळप कशें की हांगा स्पीड लिमीट कितलो आसा म्हूण. जर 80 आसा, 90 आसा, 60 आसा तो हांगा मारचो आनी मारतना ही डुप्लिकेट टेबी मारची न्ही, हे ओरिजिनल रेडियम टेबी मारून व्यवस्थीत जर बरयत जाल्यार लोकांक कळटले. पूण आतां लोक उलोवपाक लागल्यात की हे AI कॅमेरे इनकमिंगा लागून बसयल्यात, हे पब्लिकेच्या फायद्यान न्ही अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात.